Plots for sale at Dhargal, just 5 kilometers from Mopa Airport. Plots ranging from 230 to 300 square meters, starting from rupees 15 to 17,000 only. Call now. तर काल इन गोवा आम्ही स्पेशली न्यूज केलो तो आसलो कुडचड्यार आणि कुडचड्याच्या आम्ही एक पळयता रेल्वे स्टेशना ऑपोजीट जो फॅक्ट आसा तो दाखोवपाचो आम्ही प्रयत्न केलो. ज्या जाग्यार हांगा धोकादायक स्थिती निर्माण झाली आणि त्या जागेची काल इन गोवान न्यूज केलो आणि तेज नंतर आयज तातडीन दुसऱ्याच दिसा हांगा फातरी घालपाक येयल्यो. ज्यो प्लेटी आसल्यो लोखंडी ज्यो डेंजर पोजिशनान आसल्यो त्यो काडून ज्या गटराचे आसा त्यो घातल्यो आसा म्हणटानी एक झोपी गेलेला आमी म्हणटा पळय सरकार तसो झोपी गेले आनी नगरपालिका कुडचडेची खंय तरी जागी जावन आयज ते जे गटार डेंजर पोजिशन आसलो थंय खंय तरी आयज प्लेटी घातल्यो गेल्यो. हांगा सुरळीत अशें हांगा हें जाल्लें आसा. दुसरें जें आसा जो गॅप पडलो हांगा मोठ्या प्रमाणांत धोका निर्माण जो पडलो जाल्यार कोणालो हात पांय मोडून पडपाक शकता आसलो अशेंय आमी दाखोवन दिल्लें आनी इन गोवान दाखयल्या नंतर नगरपालिकेन आज तातडीन आयज दुसऱ्याच दिसा ह्यो प्लेटी सगळ्यो बसयल्ल्यो आसा आनी डेंजर पोजिशन जें आसलें तें खंय तरी हांगा पयस जाल्लें आसा. इन गोवा खातीर उदय देकर कुडचडे.